आज एक आम्ही सगळ्या लोकांनी जमून एक विषय जो असा तो माननीय मुख्यमंत्र्या पर्यंत पावून ते सोल्युशन कशें करपाचें हे खातीर एक मिटींग अशी लोकांक जाय आसली कित्याक परत परत तुजे कडेन ते येताले की आमच्यो ज्यो पळय फॉरेस्टाक एक्टा अंडर सादारण ह्या तालुक्याच्यो म्हणजे आमच्या मतदारसंघाच्यो 300 केसी आसा त्यो डिस्प्युटेड केसी आसा. डिस्प्युटेड म्हणजे कशें आसा की एक मनशान आमच्या एक 10,000 15,000 20,000 अशी जमीन केली ती वसयली कल्टिवेट केली आणि मागीर सब डिस्ट्रिक्ट लेवल जी पळय आसा कमिटी सब डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटी जी पळय आसा पळय ती त्या कमिटीन जेन्ना पळय रिकमेंड केली की बाबा 10,000 रस्त्याक समज 8-9,000 रिकमेंड केल्या 15,000 रस्त्याक एक 12-13,000 केल्या 20,000 रस्त्याक 18,000 केल्या आणि त्यो केल्या नंतर जेन्ना पळय ती डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर गेली तेन्ना त्या मनशाक आमच्या कल्टिवेटराक एक समज 400 झाडां जर आसा जाल्यार 40 स्क्वेअर मिटर एवरेज धरून 1,600 ताका ग्रांट केल्या आनी आतां न्हू इमिडिएटली पयलीं जे पळय कोण ऑफिसर ती केल्या त्या खातीर आमी कितें थरयलें आतां की एक सगळें परत एकदां पळय तेजे पयलीं हांव विधानसभेक उलयलां माननीय मुख्यमंत्र्याक परत आमी सांगलां माननीय मुख्यमंत्र्याक आमचे हेवूय वचून मेळ्ळ्या म्हणून कमिटीचे अध्यक्ष ते आतां आमी परत कितें आसा की ह्यो केशी आमकां जाता तितली बेगीन कंप्लीट करपाक जाय खूब तेंपाचें उरल्या ते सोल्युशन कितें आसा तें काडपा लागून एक फुडल्या एक 8-15 दिसां भितर हांवें अपॉयंटमेंट घेवन ते कमिटीचे मेंबर आसा आनी 2-3 जाण बेनिफिशरी आसा ताका घेवन वचोन हो विशय आनी ताका सांगतले आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की प्रत्येक गजाल ताजे कडेन जी पळय येयल्ली आसा अशी लोकांची मागणी ती सॉल्व करून तिणें दिल्ली आसा जी पयली आनी आतां हे म्हयने सोल्युशन जातलें. नमस्कार. तुम्ही पळयता आसतले आमी आज जे सावड्डेचे लोक जे येयले आसा आमच्या आमदारा मेळपा खातीर तांकां एकच डिमांड आसा की आमची ज्यो FRA फॉरेस्ट एक्ट हेज्या अंडर ज्यो जमनी आहा पळय त्यो लोकां ज्यो दिल्ले आहा पळय नदी त्यो मातशें अन्यायकारक आसा. कितें जाला लोकांनी जवळ जवळ 36,000 जमीन मागला त्या मनशाक 600 जमीन मेळ्ळी आसा. सो हितूंतल्यान कितें जाता हे लोकांनी जे इतले वर्सां ते कल्टिवेशन करता पळय हेचेर अन्याय जाला आसा. सांगपा म्हणल्यार हेजे पयलीं हांव हेजो एक चेअरमॅन आसलो म्हागेली विलेज भांडोळ आसा हांवें 23 हे मागल्यो ज्यो ऑर्डरी खातीर म्हाका ज्यो 23 दिल्या पळय न्हू तेणें जर 40,000 मागल्या न्हू ते 40,000 दिल्ले आहा. अशें कांय ना की बाबा आमी गव्हर्मेंट पयलीं सावन तांकां अशीच कमी दिल्या अशें न्हू. पयलीं गव्हर्मेंटान आमची विलेजी सारक्या कामरकाड आनी भांडोळ विलेजी अशें दिल्या फूल दिल्या जितले आमी डिमांड केल्या तशेंच दिल्या. तशेंच आमचें हे गव्हर्मेंट आसा आयज सरकार आमचें BJPचें जावं आमगेलो प्रमोद सावंत तसोच आमचो मोदी हेणें म्हाका मागता की जो आमच्या लोकांचो जो अन्याय जाला आसा पळय तो तांकां त्यांची ती जमीन परत दिवन त्यांची भरपाई करची पडटा.